ना उठ पांच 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 कितें कितें 5 नंबरान आसा कितें 5 जाण यो 5 जाण यो आवाज असो 5 जाणांनी बंद जावपाचो ना. हांगाच बसतले जो पर्यंत हे पेपर सगळे घेना भितर. बिला तूं 1 लाख फॅमिलींचे पेपर आसा हांगा भितर. 1 लाख फॅमिलींचे पेपर आसा. कोणाचो पूत मेला, कोणाचो भाव मेला, कोणाची आवय मेल्या, कोणाचो बापूय मेला. पयर थंय 22 वर्साचो भुरगो बाबडो केन्ना जोडूंक म्हणून गोंयान आयिल्लो, आवय बापाय घरा सोडून तो मेलो थंय बुरकान पडून. पयर एम्बुलन्स भरतली, हांचे कॉन्वॉय परतपाक जाय एमएलएचे आनी हाजे सीएमाचे, तेन्ना कळटलें कितें फकाणां जाल्ल्या. ते पूत न्ही कोणाचे. रस्त्याची परिस्थिती घेवन आयले आमी हांगा. लोकां कडेन गेले, करात मरे सारके रस्ते, ते जायना. आनी फक्त पेपर घेवन येताले 5 जाण यो 5 जाण यो. कोणाक भिता? गोवा पुलीस सक्षम ना. ते हांगा 100 जाण आसा मरे, 100 जाण आसा. आमी दादागिरी करपाक आयल्या काय? युजलेस जाले हे, युजलेस जाले. हांची तोंडां पळय रे. हांची आवय बापूय चलयना रस्त्यार गाडयो, चलयना. उठसूट आडायता, उठसूट एफआयआर करता, उठसूट करता. आवाज बंद करपाचो, कर आवाज बंद आनी एक कर एफआयआर. खूब जाले एफआयआर. उठसूट उठसूट चड जाले 5 5 5 5 करून. कितें चल्लां, कितें चल्लां कितें सरकाराचें? अमित शहाच्या रॅलीक 5 जाणांक भितर घेतिल्ले तेन्ना रस्ते सारके जाले. तो जो रोड घेतालो तो सारको जालो. तो जो सकयल तो बांबोळेचो पास कितले जाण बुडले थंय, कितले जाण पडले. तो पास जावन तेचो रस्तो बंद करून सारको जालो. जीएमसी कडेन लोक पेशंट वचना, वचनासले ते पेशंट. ते कोण आसले काय? ते मूड करून रातचे बसतात ते आसले. तो अमित शाह म्हणटालो तो गोंयकारांचो मूड खंय. गोंयकारांचो मूड आयक हातून. हो गोंयकारांचो मूड. गोंयकार बेबदे न्ही, सोच्यान मुडाचे उलयता. तो रस्तो घाण आसलो तो कसो जालो सारको? अमित शहाची कॉन्वॉय वचपाक जाय म्हणून, गाडी वचपाक जाय म्हणून इतलो तेप कित्याक जायनासलो? 4 वर्सां जाली सरकार तुमचो ह्या फाट परतो येवन, कित्याक जायनासलो? कित्याक परवरी सारकें जायना? कित्याक परवरी एम्बुलन्स पडटा? हो मूड घेवन आयले आमी. मूड हो खरो गोंयचो मूड आसा हांगा. तो अमित शाह म्हणटा तो मूड न्ही, तो आसतलो तुमच्या कार्यकर्त्यांचो जे बसता आसतले सांजे. गोंयकारांक कित्याचें कितें म्हणप आनी गोंयकार जेन्ना आवाज हांगा करपाक येता तेन्ना 10-15 पुलीस घालून हाडप. आतां हाडले तर न्ही कितें 5च जाण यो पळय. कोणाचें परमिशन घेता तो? कोणाक परमिशन घेवपाक जाय? पुलिसांक अक्कल ना? आता 20 जाले. आमकां मंत्रालयान एंट्री ना, इनवर्ड रजिस्टर हांगा हाडा आनी गॅस स्टॅम्प. आमकां एंट्री ना, मंत्रालयान एंट्री फक्त बिल्डरांक म्हणून सांग. ते हांगा जेन्ना पेपर घेवन येता तेन्ना वचना भितर. हांगाच दवरया, हे सगळें हांगाच दवरया. तांकां घालून न्ही रे. ना ना, ते म्हणटा पळय की आमी खंय ते आपले गाडयेन घालून हे व्हरता. आमचे भुरगे गांवा गांवांनी दारार दारार भोंवन ह्यो सायनी मारून हाडल्या. ह्या पेपरामध्ये त्या मनशांच्या सायनी आसात. त्याचो कोणाचो पूत मेला, त्याची कोणाची धूव मेल्या, त्याचो कोणाचो बापूय मेला, आवय मेला. बस रे. आनी 5 10 कसले गजाली करता? हाडल्यात येयल्या तरी कितले आमी हांगा सगळ्या जाणांक थंय दवरले. आजाद हांगा येयल्या सर, सगळो क्रावड थिंगा दवरला. आनी रस्ते फाटले वर्सा तुमी काडले आनी आमच्या सगळ्या लोकांचेर कंप्लेनी घातल्या पळय तुमी. त्या दीस अमित शाह येयलो तेन्ना थंय जीएमसीचो पास बंद दवरलेलो अडीजांच्यान. तेन्ना खंयचोच पेशंट वचूंक ना थंय. मुडाचे उलयतालो गृहमंत्री हांगा येवन आमच्या मुडाचे उलयतालो. ताज्या खातीर जीएमसीचो रोड तुमी बंद केलो. नोटिफिकेशन काडिल्लें बंद करपाक रस्तो त्या दिसा. खंयच्या कायद्यान जीएमसीच्या फुडलो नोटिफिकेशन काडपाक शकता? कोणी रस्तो बंद केलो ताजेर ऑफेन्स रजिस्टर कर, ट्रॅफिक सेलाचेर रजिस्टर कर. कितले जाण आसा? 10 तेजे 10 म्हणजे 10 तेजे 10 म्हणजे 10 तेजे 10 म्हणजे. परत जाणा अरे ही कितें जाला 5 ना 10 ना आता पोलीस स्टेशना जाला मांडवलेचे जागे ही परिस्थिती तो आता 10 5 15 बरें काय ना 8 दी हे कितें फकाणां सर कितें सर तुम्ही आता घे भितर पोलीस सर एकट्या मनशा वाटी 3 सुद्दां पुलीस गाडीत न्हू येयलाय सर हेच म्हाका सांगपा जाय हे आतां न्हू म्हाजे आसल्या कितल्या भुरगीं पडोन मेले आनी तेमकां आवयक बापायक तेम पळोवपाक कोण ना एक एक भुरगो मेला आतां हांवूय तसो मेल्लो जाल्यार कोण करता आहलो कोणी दिता आहलो अमित शाह कितें दिता आहलो अमित शाह आनी मोदी येता तेन्ना रस्ते सारके जातात नाल्यार सारके जाता जाल्यार रस्ते आनी एकले पळय तेजे पळय दोड कितको फुटलो आहा तो दाखय मुबाय मुखार यो पळय तेजे दोड पळय तसो दोड भायर सरता आहलो म्हाजो तसो हात भायर सरला ना तुमकां आनी एक एग्जाम्पल सांगताय पळय आमच्या फुड्यान एक रिपोर्टर आसा आमचो तो फाटल्या दिसांनी पडलेलो आनी आतांय परत पडला तो हात पळय हो आमचो रिपोर्टर आमी असल्या लोकांचो आवाज आमी घेवन येयला हांगा 3 जाण आसा पुलीस जायते मॉडर्न आसा तेमी आमकां सांगलां अशें अशें जाता म्हूण लीव लिगून मेळना म्हूण तुमी केन्ना केन्नाय प्रेशराचेर काम करूं प्रेशराचेर काम केलें जाल्यार आमकां व्हायलन्स करपाक येयल्ले ना बरे भशेन सांगता तें आयकात पळय तुमी तुमी येयना रस्त्या वयल्यान न्हू तुमकां केन्ना हड्डी मेळना त्या हड्ड्या वयल्यान तुमी पळयात मरे कितली दडवान येता तें खबर आहा प्रेशर पूण आमगेलें आयकात आमकां प्रेशर जाला पडला 15 म्हणटलो आमी पिसफुली वयतले 11 म्हणटलो 15 काय ना 1 लाख लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून फक्त 20 जाण आमी आयिल्ले आसा तुम्ही आमकां 20 जाणांक भितर वचूंक दिना जाल्यार आमी ह्या परत लोकां कडेन वतले आनी 1 लाख लोकांक घेवन हांगा येतले तुमचो चॉयस 2 MLA आहा मरे 20 जाणांक सोडा मरे 1 लाखाचे सिग्नेचर हाडले आमी 1 लाखाचे सर उलयलो तूं लोक आनी येवत रावतले लोक येवत रावतले तुम्ही आमकां 15-20 जाणांक आमी इन्वर्ट करता येता इन्वर्ट कांयच भितर कांयच जावचें ना ही गॅरंटी आमची सगळ्यांची 2 आमदारूय आसा हांगा काय करचें पिसफुली तांकां आपयले ते सगळे हे सारके आमदार हे आमदार लोकां कडेन रावता मागीर हे लोकांक नाका म्हणटा लोक मेले मरे आज 20 जाण येयलो आहे 20 जाणां सगळी 1 लाख जी आहे आम वचोन डिपॉझीट करूंक जाय चीफ मिनिस्टराक मेळपाक सोदताय चीफ मिनिस्टराक दाखोवपाक सोदताय आजी चोय सालिगांव सांताक्रूज प्रत्येक कागदाची चोय सांताक्रूज शिवोली शिवोली बिचोली मारगांव आल्दोना मडगांव वेली फोंडा तालिगांव हे सगळ्यो मकसदा लोकां गेल्यो तुमगे गांवचे देखून लोकांगे सायनाय हे हड्डे जे आहे हे बुराक पडले आहे ते मकसदा व्हरोन दिवपा जाय तुम्हाला एलाव करपा जाय तो तुमकां कोताय तो न्याय करपाचो तुमगे लोकांचे तुय न्याय करपाचो पुलिसाच्या भाव तुमगेले भाव भयणी तुमच्या घर घरान लिखून गेले आमी पुलीस एवरी गव्हर्मेंट सर्वंटा गेल्या घर घरान गेले आमी तेमी लिखून सांगला गव्हर्मेंटान येवन कितें केलें काय म्हूण फकत आमकां फ्री गिफ्ट हो बीजेपीचे बुराक म्हणटा तेच दिला आनी कांय दिलें ना आनी तेंय तरी तुमच्यान तरी आयकोंक जायना करूंक जायना जाल्यार आमी कित्याक रे बाबा सिटीजन ऑफ गोवा आमी कित्याक जाय आं मोडर लिखून आमी येयल्यात फाल्यां आज हात पडलेलो येयला फाल्यां लोंगडे येवपा ना हिंगा कुड्डे येवपा ना आमच्यान जाता आमच्या लोकांक कितें तरी करपाक जाय म्हूण आमी येयल्यात हे पूण आयकात तुमी विथ युनिफॉर्म आसा युनिफॉर्म मातशें कळपाक जाय चल या 20 जाण हे बघ दिता रे फोन मार सर एक एमएलए 10 जाणां वता पुरो न्हू 10 10 20 जाले 10 10 20 लेगून नाही ते उले उले पोतून उले 10 जाण कितले जाण आसा पळय ना सर आमी 10 जाणां 10 जाणां बरें चल तूं एका गाडयेन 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 बसाय चल जाण गाडयेन आमी चलत या सारखे एक तो चड वयता ना सारखे एक तो भाई क्या कर रहा है भाई, बीच में आ रहा है। सीएम राजा आणि गोंयची जनता भिकारी आणि काय नाही अशी परिस्थिती करून दवरल्या। सीएम राजा हो राजवाडो आणि आमचे गोंयकार भिकारी। आमकां कोंकणी सारकी समजता। थंय अडयले हांगा अडयले फुडें आसा न्ही राजा। वयर तुमकां अमित शहाच्या मिटिंगेक भायर दवरिल्ले, आयज तुमकां सेक्रेटरीएट तुमचे थंय भायर दवरता दार बंद करून। महाराजा सीएमाची ऑर्डर आसा, महाराजा डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि ऑर्डर काडल्या खंय की गोंयचे मिडिया हा बिले यो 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 हो लोकांचो आवाज, हो लोकांचो आवाज। मेरा क्यों काट रहा है तू? हो लोकांचो आवाज। बस के बस बस राव राव एमएलए घेवन मरे राव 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 सुनील तेंची गाडी गाडी राव। तुजन चलता चलता अमित जी, आप आज मंत्रालय आके पहुंचे हो, किस चीज के लिए? हमने बीजेपी के पीडब्ल्यूडी के खिलाफ जो रोड्स खराब है उसके खिलाफ एक के पीडब्ल्यूडी के खिलाफ जो रोड्स खराब है उसके खिलाफ एक आंदोलन छेड़ा था, जो गोवा के बुराक उस आंदोलन के तहत हमने जो गोवा के रास्तों की खराब हालत है वो दिखाई थी। उस कैंपेन के तहत हमने गोवा भर लोगों से मिले, गोवा भर के लोगों से सिग्नेचर कैंपेन चलाया और आज हमने 1 लाख जो है लोगों के सिग्नेचर, 1 लाख फैमिली के लोगों के सिग्नेचर लेके हम सीएम को मिलना चाहते हैं, लेकिन हमें रोका गया, गेट पे रोका गया, मंत्रालय की गेट पे रोका गया और कहा गया कि आप सिर्फ इतने लोग आ सकते हैं। इससे पता चल रहा है कि सरकार कितनी डरी हुई है। तो आपको लग रहा है ये अभी सोल्यूशन आएगा इसके ऊपर? सोल्यूशन हम निकाल के रहेंगे। अगर सरकार आम आदमी की आवाज़ सुनती नहीं है तो हम मजबूर करेंगे सरकार को आवाज़ सुनने के लिए। जी, आपको भी रोका गया गेट पे, एक एमएलए होके गेट पे रोकना किस तरीके? आज ये सरकार का जो सिस्टम है, ये सिस्टम ऐसा है कि 5 साल तक, 4 साल कुछ नहीं करेंगे, पांचवा साल ये लोग सारा कुछ डेवलपमेंट करते हैं, रोड ठीक करते हैं, मगर 4 साल कुछ नहीं करेंगे। तो ये सिस्टम अपने को बदलना है। इस लास्ट ईयर के पहले अपने को ये सारे जो बीजेपी के बुरा जो ये खड्डे हैं, ये खड्डे को अपने को ठीक करना है और ये खड्डे जब तक ठीक नहीं होंगे तो गोवा के लोग भी शांत नहीं हो जाएंगे। तब तक अपने को यही दिखाना है लोगों को कि आपको जो जस्टिस चाहिए, आपके बच्चों को जो न्याय चाहिए, जो जो लोग इस गड्ढे में गिर के मर चुके हैं, उनकी जो आत्मा जो है, उस आत्मा को शांति पहुंचाने के लिए और जितने भी लोग जिसकी बाइक खराब हो गई है, गाड़ियां खराब हुई है, उनके लिए सबको न्याय देने के लिए आज हम लोग आज इधर आए हैं। हम लोग ये बीजेपी के बुराक की कैंपेन जो चलाई है, उसको हम लोग ये ठीक करके ही रहेंगे। Sir, media. धाडटा तुमकां. भाई, भाई, श्री कृष्णा, कृष्णा भाई, वाल्मीकि, वाल्मीकि। अरे, आठूच झाले रे. हेच ना, ना ना, ताका व्हरना. ना सर, नाल्यार एकट्याक भायर काडटा. मग माका काढ भायर. चल, बसना बसना. एक काढ, एक काढ. सगळ्यांक भायर काड, सगळ्यांक. नॅन्सीक भितर घेना, सगळ्यांक भायर काड, सगळ्यांक हाड पळया. वचना वचना म्हणलं कितें? वचना, सगळ्यांक भायर काड. जाव बेंची घेवन जा. आम आत बुधवारा एक चौग जाणां, बुधवारा चौग जाणां धाडा जाल्यार हिंगा रावता. सगळे आमचे बरा येयल्ले ते भितर वयतले, ना जाल्यार I am going to sit here. हा, पयलें सांगता, हे तुमगेले इतली आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी, आख्खे गोंयच्या आम लोकांक हे हाडटाय आनी तूं हांगा म्हाका हे हाडायता. हा, तूं आमदार म्हणून आम निवडून येयलो हाय, तुमच्या नांवाक हाडापाकूच जायना. पांच जाणां गेले. सेक्रेटरीएटान पांच जाणां घेवपाकूच जाय तुमी भितर. पांच जाणां तुमी तुमच्या गाडये. परत परत तूं हाडायताय. अरे, सरकार सेक्रेटरीएटान वचपाक गोंयकारांक कोण हाडूंक शकता? कोण हाडूंक शकता? कित्याक हाडयतले सरकार सेक्रेटरीएटान येवपाक? जे लोकांचो आवाज हो, ही कोणाची कागदां ही? जांचे भुरगे मेल्या, जांच्यो आवय मेल्या, जांचे बापूय मेल्या, तांची ही कागदां ही. ना, वचना आमी. तूं सगळ्यांक घे आमकां. हा, राव, सायडीक रावता. हे पळय, ही ही राजवाड्याची वाट, ही राजवाड्याची वाट सर, सर, ही राजवाड्याची वाट. बाकीचे लोक न्ही. हांगा फक्त जे लोक येता ते फक्त सरकाराचे. ही परिस्थिती आज पोलिसांची परिस्थिती. भायर सरा खंय, भायर सरा खंय. भितर घे मरे. सगळे येयले ना आनी परत कित्याक? भायर सरा. अरे, आमी इनवाड करपाक आयल्या. आमगे गाडये पांच जाण येयले न्ही, पूण पांच जाण येयले न्हू गाडयेन, तूं तो सोडले न्हू. पूण गाडयेचे पांच जाण सोडले न्हू तूं गाडयेन. 10 प्लस 2. दुख दुख भोगना, दुख दुख भोगना. हे हे सगळे चोय, दुख भोगना, दुख भोगता मरे. मागीर गाडयेचे पांच जाण मुजबार येयले, ते पांच जाणां भितर सोडपाक कित्याक? गाडी दुखता मरे आमगेले, तुमगे दुखना. तुमकां आडोवपच ना जाल्यार. मागीर सोड मरे आतां. हिंगा कितें हाडप? चला न्हू भितर हाडले. 10 कित्याक? जाण आयकोंक जाय दोतोर, तुमकां खबर हा बेश्टे. सर, सर, हे आमी एप्लिकेशन केला. 40 तालुके आसा. हाडले न्ही, 10 जाण हाडले. 40 जायना न्ही आमचे कडेन सर. वजन, 1 लाख पेपरांचें वजन जायना आमचे कडेन. 1 लाख पेपर आसा ते, 1 लाख सिग्नेचर आसा सर. ह्यो पळय सायनी, ह्यो कोणाच्यो लोकांच्यो. आमी फक्त दिता न्ही, आतां इनवर्ड करता. हांव खंय हाडयला? कोणाक हाडूंक ना. सर, 20 जाण आसा. हाडूंकच ना. 20 जाण. 20 जाणांक वचूंकच मेळपाचें ना थंय. कित्याक सर एंट्री रेस्ट्रिक्टेड? सर, एंट्री ते येयला पांच जाण, मुजबार आयला पांच. इंडियन्स अँड डॉग. पांच जाण घेतले एंट्रींतल्यान वचपाक. परिस्थिती आज भाजप आनी बीजेपीच्या सरकारान बरयला sir, Goans who want to raise their voice are not allowed. BJP कुत्र्यान काडले ते ब्रिटीश बरयताले तशें. सर, ही कितें परिस्थिती? सर, आता मातसो आवडो. एमएलए म्हणटा आपण पाच पाच जाण हाडला. परमिशनां घेवची पडटा. आमी फक्त दिता. युनिफॉर्म नाशिल्लो पुलीस. गाडयेन कोण येयला हो गोंयकारांचो जो आवाज आसा पळय सरकार आयकपाक सोदिना. रिप्रेझेंटेटिव्ह रिप्रेझेंटेटिव्ह ना वरा भितर बाकीचे हाडया, बाकीचे गाडयेन घालून व्हरून भितर. सरान सांगलेले की आपूण हाडटा म्हणून जीपी. मातशें हाडा प्लीज. आतां हाडा सर. ना येवंच दिया रे. तुमीच दिया सर, आमकां नाका. सेक्रेटरीट बी आमकां नाका. 2027 येतले आनी तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक एंट्री आसतली. तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक हांगा एंट्री आसतली 2027. गोंयकार न्ही ते सगळे, ते गोंयकार न्ही. आमची विधान सगळ्या भितर घेतले, सगळ्या भितर घेना. कोणा गेल्ले दवर रे हांगा दवर. गोंयकारांचो आवाज हो किल्ल्याच्या भायर दवर. आमी तेणी सरान सांगलेले की तो बाकीचे गाडयेन हाडटा म्हणून ते सगळी लेटरां. ते हाडचे ना, ते हाडून आतां मांडवीन उडोवंक आहा ते. हाडून सर मातशे हाडा ते. ते मांडवीन उडयतले. कशे उडयतले? गोंयकारांचो आवाज उडोवंक शकना ते. कसिनोंक दसले वचून थंय. आमी इंडियन नॅशनल, आमी काय भायले ना, सगळे हे गोंयकारांचे आवाज आज हांगा सेक्रेटरीयाच्या दारार आसा. भितर नॉक करता, भितर वचपाक पुलीस सांगता 10 जाण यो. 5-10 जाले, मांडवली जाली. गोंयकारांचे आवाज घेना भितर. ह्या पुलीस स्टेशनांचेर आज मांडवल्यो चल्ल्या पळय, मांडवल्यो ती मांडवली हांगा जाली. 5-10 यो खंय. म्हणजे गोंयकारांक 10 मेजप, 10 गोंयकार पुरो जातले हांकां. हो गोंयकारांचो आवाज आज जमनीर जर बसयला जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान बसयला. सेक्रेटरिएटान सांगता भितर येवचें न्ही. कित्याक येवचें 10 जाण? कित्याक येवचें? मोर्चा हाडला आमी. आमी इनवर्ड करपाक आयल्या सर. आमी फक्त इनवर्ड करपाक आयल्या. इनवर्ड करपाक रायट ना. इनवर्ड करपाक प्रत्येकाक रायट आसा हांगा. इनवर्ड करान दिया आमकां. आमी म्हणटा इनवर्ड करून घ्या. हांगा बसय टेबल घालून ना मेळपाक येना. आमी थंय गरज ना मेळपाची. आमकां खबर आहा काय जावपाचें ना म्हणून. ना आमी करून घेवया. रस्त्या वयल्यान स्टेपार पावले. ना ना, ते फाटल्या दारांतल्यान काडले ते भोंवतणच्यान वयल्यान देंवले. ना ना बाबा, ही एंट्री दिसोनी कॅमेरार दिसोनी. हे बिल्डर बिल्डर ह्या एंट्रींतल्यान, ते सकयल्यान ना. ही कॉमन एंट्री लोकांक बंद. बाकीच्यांक ही एंट्री लँड कन्वर्शन आनी कोण ही एंट्री वयल्यांतल्यान गोंयकार हांगा. आनी कांय ना जाल्यार आनी 4-5 दिसांनी एक केस घालतले पळय, हेच घालतले खंय तरी पर्वरी नाल्यार पणजे पुलीस स्टेशन नाल्यार सांताक्रूज बी कितें एक केस घालतले कॉमन. आनी कांय ना. आनी एक एफआयआर लेटर इनवर्ड करून घेवं शकता. सेसिलान जर कंप्लेन केली जाल्यार एफआयआर जायना. कोणाक मारलो जाल्यार एफआयआर जायना. पूण जे आवाज काडटा तांचेर एफआयआर बेस्ट. सारकें एफआयआर बरोवपाक सारकें दिसता. सर ही एक्कान एक जर सिग्नेचर तुमी व्हेरीफाय केली न्ही, एक्कान एक नांवां सकट तुमकां आमी व्हरता गोंयकारां कडेन. नंबर आसा आमचे कडेन ज्या मनशान हांगा सायन मारला ताजेर. सगळ्या व्हर हिंगा आहाय तितल्यांकूय व्हर. हिंगा आख्खे गोंयभर लोकांगेले बीजेपीचे जे बुराक आहाय ते गोंयभर लोकांक हाडलो आहाय. तुवें गेटीक वचोन आमकां सोडलो आहाय, गेटीक वचोन आमी भितर येयले, थिंगाय आडायले, हिंगाय आडायले. तुमची मती कितें आहा? तुका दूख भोगना? हो जो भुरगो थिंग मेल्लो ब्रिजी पोंदा, तुका दूख भोगना तेजी? हो तुमी जे आहाय ते सगळे आहाय. हिंगा आडायन कोणा दोले आडायन वचोन हिंगा 10 जाण म्हणलो कितें? 10 जाण म्हणलो कितें? हिंग एंट्री रिस्ट्रिक्शन आहा. सगळ्या रायट आहा, सगळ्या रायट आहा. आमच्या बारा गाडयेन 5 जाण येयलो आहाय तेंक सोड, 10 जाणां सोड. सगळी जी येयलो आहाय तेंक घेवन वच भितर. आनी जे जितले आनी जे सिग्नेचर घेयलो आहाय ते लोकांगेले सगळे हाड, लेटर हाड. It is your responsibility. आज गोंयकार पळयता, आज गोंयकार हे सगळे जे गुंडाराज जाता ते चोयता. आनी हेच परत तुमी हांगाय करताय. आम तुमगे रिस्पेक्ट दिताय युनिफॉर्मीक, आमी रिस्पेक्ट दिता आनी आम सगळे आमी दवरता. एमएलए सर, तूं डीजीपीक फोन मार, ताका ऑर्डर दिता तो डीजीपी न्ही, तो सुपर बॉस. तूं डीजीपीक फोन मार आनी सांग गोंयकारांक एंट्री नाका म्हणून. मारया डीजीपीक फोन मारया, मातसो नंबर सांग. आमी डीजीपीक विचारया न्ही, आमकां आडयला तुज्या गोवा पुलिसान म्हणून. We are not taking orders from non uniform police officer. You may take. तुमकां लज नासत सर, तुमकां एंटायर पुलीस डिपार्टमेंटाक लज नासत नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसराची ऑर्डर घेवपाची. आमी जाणा DGP is head of this. तुमकां आज तुमचो प्रत्येक पुलिसाचो स्वाभिमान जागो करात, प्रत्येक पुलिसाचो स्वाभिमान जागो करात. डीजीपीचो नंबर, डीजीपीचो नंबर 787 +2 555. डीजीपी जालें पण उरलें आनी कितें करप? डीजीपीचो नंबर आहा कोणा कडेन? जाय न्हू सर, रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू सर. 5 जाणांक ती भायर मंत्रालय पळोवपाक गेली भितर. Sir, good afternoon. This is Advocate Amit Palekar, Aam Aadmi Party President, sir. I am good, sir. I am good, sir. Sir, we have been stopped at the Secretariat's doorstep. We are 13 or 14 of us. We have come with the application of the PWD. Now your DYSP Vishwesh Karpeji has stopped us, saying that he has orders. I believe it is not from you. No, we are only inverting the paper, sir. CM will refuse to meet us any which way, sir. No, no. We are only inverting paper. Picture. You give a clear picture. 10 people, 10 people are allowed. Sir, nobody why stop anybody? 10 sir, people are allowed. Why are you shouting at him? Why are you shouting I am at him? giving the right information. I am giving right Don't information. Don't give false information. What was false information here? Sir, sir, did I say anything? We are 14 of us. No, there are 10 one. Are allowed. Sir, why? Sir, why, sir? Secretariat allows only 10 people, sir. We are 14, 2 MLAs are there, sir. There are about 1 lakh paper. 1 lakh papers of Goans who have signed it. We are only inverting it, sir. We are only inverting it, sir. And this officer here calls us liars. He is calling us Goan liars. He said orders are there. We thought it is from you. So I thought I will call you. But apparently it is not from you. I can understand that, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. गोंयकारांक कळपाक बरें. We have a honest DGP. DGP सांगला आपल्याक खबर ना. I will talk to them and find out. So whose orders was he following? जो म्हणटा आमी फटींग, आमी खंय फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिता. कसलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें आमी? कसलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें तुमी? पयलें फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिलें सर आमी. कसलें दिलें सर? आमी सांगता 14 आसा. सगल्यांक घे मरे. Let us finish this. सगल्या 10 जाणांक कसलें रिस्ट्रिक्शन आहा हिंगा? हिंग रिस्ट्रिक्शन केन्ना ना. 7, 8, 9, 10 जाणां 10 जाणां नवस 10 जाणां नवस भितर मागीर धाड न्ही. प्रॉब्लेम कितें जाल्यार गोवा पुलिसूय 5 वयलो नंबर विसरल्या. 5 5 5 5 10च्या वयर कावंटींग जाता. ना ना 16 16 16 20 ना रे 16 16 16 15 14 प्लस 2 सर आता मातशें मेजा सर प्लीज. तुम्ही मेजा सर. आम्ही मेजला तुम्ही बाहेर येले ना आता आता मेजा तुका धाड मरे कित्याक तूं हें करता? कितले जाण आतां रिजन पळय मरे, सी the reason. पळय रिजन पळय, रिजन पळय. 5 जाणां तूं एक्स्ट्रा सोडपा इतली करता, रिजन पळय, रिजन पळय. आमी दिता न्ही आतां इतलेच जाण तुमी वयर वयर सगळें सॉर्ट आउट करून सगळ्यांक धाडपाक आशिल्ले, कोणा हाडपाक हिंगा गरजे भायर. आज गोंय लोक इतली सफर जाता आनी तूं आज कितें दाखोवपाक सोदता आनी कितें मॅसेज धाडपाक सोदता खबर ना आमकां. तेन्ना आमची मिटींग जावन 15 16 जाणां भितर धाडपाक आतां इतली सकाळच्यान मिटिंगो थांबयल्या, हिंग थांबयलें. आमी एकले एकले आयलेले हाडोवपाचे 14 जाण एकठांय आयले एकले पूण एक्सिडंट जावन कोण मोडटा आसतलो बुराका पडोन तेदो म्हणल्यार सांगलें जाल्यार तुमकां हें आसपा जाय मरे, गोंयकार आमी. आनी पयलीं म्हटल्यार आमकां येवचें पडपाकूच जायना आसलें हांगा. जेन्नाच्यान व्हिडिओ दाखोवपाक चालू केला तेन्नाच्यान सारकें जावपाक जाय आसलें रस्ते, अजुनूय तेंच आसा. मरे आमकां येवचें पडल्या, एम्बुलन्स पडली, एम्बुलन्स पडली त्या दिसा. आनी कितें कसली वाट पळयता? अमित शाह पयर खड्ड्याला व्हरोन पडटा म्हणून भायल्यान गेलो ना, तेका ते पेवर्स घातले, पेवर्स घातले, पेवर्स घातले. आमी मागता अमित शाह कडेन गोंयभर यो भोव रस्ते बरे जातले. लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतली आनी मागीर गोंयकारांचो मूड चॅक कर. लास्ट प्रेस सद्या मूड चॅक कर नाका तो 6चो, सकाळचो 7 पर्यंत 6 पर्यंत जे कामा वयले लोक घरा वता पळय तांचो मूड चॅक करता. रस्ते पळय पयलीं, रस्त्या वयल्यान भोव तुज्या निमतान तरी रस्ते बरे जातले. कारण जे जीएमसी पनाचे फोंडकुलां पडिल्ली ताका 10 वर्सां जालीं, ती अजून पर्यंत ना त्या आरोग्य मंत्र्याक दिसला तो असो जाल्लो तो, आनी तो दुसरोच हांसतालो फाटल्यान. दोगांकूय दिसना, एकटो वागता एकटो हांसता. नाच चल्ला नाच हे सेंट्रल लिडर्सां कडेन. पूण गोंयकारांची परिस्थिती कितें? कोण वागता कोण हांसता, कोण म्हणटा आपूण मुख्यमंत्री जातलो, कोण म्हणटा आपल्याक मुख्यमंत्री काडटलो. ती त्या फोंडकुलांतल्यान वचनासलो आरोग्यमंत्री, हाजे पयलीं वचूंक नासलो आरोग्यमंत्री थंयच्यान, काय वाकलो तो त्या हाडां वांकडी जाल्या त्या रस्त्यावर यूज करून करून हाडां मोडल्या आसतली ती वांकडे रस्ते यूज करून. त्या दिसा तो येता म्हणून तो रस्तो सारको जाता आनी सामान्य जनता जी जीएमसीन डेली वता तांच्या खातीर रस्तो सारको जायना. आनी हांगा सामान्य जनतेचे पेपर रस्त्यार दवरूंक लायता आमकां. कितें परिस्थिती? 14 जाण आसा, 4 एक्स्ट्रा, पूण ते 5 अडकले, मागीर 10चेर जाले. आनी ऑर्डर डीजीपीक खबर ना. म्हणजे डीजीपीच्यो ऑर्डरी दिता कोण? डीजीपीच्यो ऑर्डरी दिता कोण? हो प्रश्न जाला. डीजीपी is somebody else. आनी आज प्रत्येक स्वाभिमानी पुलीस ऑफिसरा कडेन एक सांगता हांव, तुमकां जें आमचे कडल्यान आयकचें पडटा, कारण खंय ना खंय तरी तुमी कात चेपयल्या. आज तुमचेर जी परिस्थिती हाडल्या पळय सरकारान, ह्या आज डीवायएसपी ज्युनियर ऑफिसरा कडल्यान ऑर्डर घेवची पडटा, कारण पॉलिटिकल इंटरफियरन्स. स्वाभिमान जागो करा गोंयकारा खातीर. एक ज्युनियर ऑफिसर डीजीपी जावन एक सिनियर ऑफिसराक आज ऑर्डरी दिता, जागो जावनी स्वाभिमान सराचोय, सराचोय स्वाभिमान जागो जावनी. 27 वर्साची सर्वीस आसा, प्रत्येक पुलीस ऑफिसराक स्वाभिमान आसा. सर सर जागो करा स्वाभिमान, जागो करा स्वाभिमान. प्रत्येक पुलीस ऑफिसरा कडेन मागता गोंयच्या, जागो करा स्वाभिमान. एक दीस परिस्थिती अशी जातली, कोण जातले तुमी अशे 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 हालयता पळय ते कितें फोकाणां चल्ल्या. अरे रिस्पेक्ट तांचोच ना जाल्यार मेल्ल्या लोकांचो खंयचो करतले? तांकां रिस्पेक्ट उरला. He is a nice officer. See what is his status today. I know him for 27 years. From the time he was PSI. I know him from 27 years. Let him say he is not a nice officer. He is a nice officer. But the problem is he can't follow what he wants and what he believes in. He is following orders from somebody else. That is the problem. करू अरेस्ट म्हाका हांव खबर आसा नेक्स्ट वर्सा भितर 10 तरी केशी घालतले म्हजेर, हेच घालतले त्याच ऑर्डरीक लागून, कित्याक आयज जे उलयता ते लागलें म्हणून. पूण हें लागूंक जाय गोंयकाराक प्रत्येक. अरे कितें करता आमी? सामान्य गोंयकार, सामान्य गोंयकाराच्यो सायनी घेवन आयल्या फक्त वयर दिवपाक नाका. 10 यो, 5 यो, 8 यो, 7 यो, कित्याक हें? ना ना ऑर्डर न्ही आतां हे फायर फायटींग आवाज फक्त येना कू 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 करून. हे लोक आयकता न्ही गोंयकार. आतां लोकांक कळ्ळें जाल्यार सत्य परिस्थिती कितें ती. ही सत्य परिस्थिती जेन्ना जेन्ना लोकांक कळटली आनी जेन्ना जेन्ना कळपाक जाय तेन्ना आमी आवाज जावन करता. मिडिया कार्ड म्हणून, मिडिया कार्ड म्हणटा, मिडिया कार्ड म्हणून ऑर्डर आयली आतां. अरे बाबा आमकां आमकां घेवपाक आयले म्हणून मिडिया कार्ड. अरे सरकाराक अशी ताळी, असो नमस्कार, असो नमस्कार. मिडियाक काड म्हणून आयली ऑर्डर वयल्यान. भिता भिता आज आवाजाक, भिता ह्या दोगूय आमदारांच्या आवाजाक. 2 पुरो रे 2. इमॅजीन कर 22 जाले जाल्यार, इमॅजीन कर 22 जाले जाल्यार तेन्ना तश्यो ऑर्डरी येवच्यो ना. नॉन युनिफॉर्म पुलीस काम करपाची प्रामाणीक सवलत आसतली. Police officer will be given free hands if you come to power. फूल वाट. चोय सर, सर सर पोंडा आसून चोय बीजेपीचे बुराक तुगे रस्त्यार हड पडला ते पोंडा आसून सायना. हे पोंडा सर, हे पोंडा आनी पोंडा आसून सायन मारल्या सर. आनी हे मुखार वचपाक पोंडा बाजरा चोय, हे चोय, हे हुंय, हे कांकणा, काणका, हे हुंय काणकोण, हे वाळपोय, मये सर पोंडा. हे बुराक पुरोया सर, हे बुराक पुरोया. त्रास जातले सर तुका चोय, त्रास जातले चोय, तुका त्रास जातले. आमकां भितर सोड सर, मिशयो तुका लायक मुगेल्यो. तूं आसली तेन्ना कसले सरकार आसलो सर, ती कसले कसले गुंडा भितर घायल सर. आज चोय भितर घातले सर तांकां. आज तुजें आसलो जाय सर, तूं आसलो गुंडाराज काबार करपी मनीस. आज हांकां बुराक काबार करपा जायना सर, गुंडाराज आनी पावले सर. आमी म्हणटा सर, सांग सर, सगळे तुका रिस्पेक्ट करता सर. तूं जायो परत, तूं परत जायो, तूं परत जायो, बुराक पुरोवपाक तूंच जायो. आम आदमी पार्टी welcome आसा सर. ऑर्डर येयली रे, एका ऑर्डर येयली गल्ली ना सर. चल या आमी भितर चल.